नमस्कार. क्विक गोवा न्यूज चॅनलाच्या आवाज गोयचे माचयेचो हे कार्यावळी हांव प्रदीप नायक तुमकां सगळ्यांक मना काळजांतल्यान येवकारता. दर वेळार आमी गोंयचे नवे नवे कलाकार तुमचे भेटेक हाडटात, तांचो वावर तुमच्या मुखार मांडटात. आनी आयज आमच्या सांगाताक आसा जाणें आपल्या आवाजान, तेच भशेन आपल्या कांतारांनी आनी आपल्या तियात्रांनी लोकांची मन रिजवण केल्या, लोकांची काळजां जिंकल्यात आनी गोंयान तशेंच आमच्या भारत देशान आनी परदेसानूय जायतीं नामनां जोडल्यात. तो नांवाजतो तियात्र कलाकार मिनी बाब मारियो. मिनी मारियो, तुका येवकार. मिनी बाब, तुज्या ह्या कार्याची, माचये वयल्या कार्याची सुरवात केन्ना आनी कशी जाली? प्रदीप बाब, जेन्ना हांव ल्हान आसलो तेन्ना आमच्या गांवान म्हणगे आमकां एक एक तियात्रीस आसलो रोजरी फन्स, तो आमकां तियात्र शिकयतालो. म्हाका दिसत एट द एज ऑफ 8-9 इयर्स हांव तियात्रां भितर सरलो आनी तो आमकां तियात्र शिकयतालो. आनी आमगे तियात्र कसो ते चादरां आमगेलीं, आमगे दोन चादरां, तुगे दोन चादरां, तशें करून ल्हान स्टेज घाताले. मायक म्हळ्यार आमगे ते हें आमगे कोटियो उदका वयल्यान ते मायक दवरताले, आमी ते एक्टींग करताले. आनी तेन्ना सावन आमगे ती सुरवात जाली. आनी आमगे लोकांकूय कळ्ळें आमगे म्हणगे म्हगे हांगा एक कला तियात्र कोणाक कला आसा, कित्याक म्हगे पांय खेळा मार नाचपी. आनी तो रोजरी फन्स वर्सां वर्सां आमकां ते हुर्सां फेस्त जाता तेदो तियात्र शिकयतालो. आनी तीन चार म्हयने हा म्हळ्यार आमी रिहर्सल करताले. तीन चार म्हयने वय बरें उमेद भोगताली. बरयतालो कोण? रोजरी फन्स म्हणटा तो बाळांना देवान ताका सर्गे सुटफाव करून देवान ताका आपल्या शिवेलो. ताचे उरेशी म्हजो वावर म्हाका फुडें व्हरप संदी मेळटी. म्हणजे तियात्रूच तुमी ल्हानपणा सावन कॉमेस केलें? हय. आनी तितून तूं एक्टींग करतालो वो गायन करतालो? हांव पयलो येयलो तेदो एक एज अ कॉमेडियन म्हूण येयल्लो. कॉमेडी करतालो आनी कॉमेडी कोत म्हळ्यार सगळे खुशालूय जाताले कॉमेडी. आनी म्हाका कोण आमगे एकलो गोलबेट म्हूण एकलो एक गांवांत तियात्र चाललो, तेणें म्हाका एक कॉमेडी कांतार दिल्लें बरोवन मारकीबाईचें, मारकीबाई शिराप एशगान आनी कितें. आनी ते कांतरां म्हाका 15-16 पाट आपयताले लोक. आनी तें चोयन म्हाका भुरगेपणी सावन प्रेमान लोटलेकर, प्रेमानंद लोटलेकर तो एक बरो तियात्रीस्त, तेणें म्हाका आपल्याय तियात्रां वयलो त्या कांतार म्हणपाक. सो तेदो सावन म्हणजे आनी सुरवात जाली. ते उपरांत मिनिंद बांदार, मागीर आमगेलो ए एम पाशेको, मागीर सर रसोना गेलो, तेणें मागीर तियात्र चालू दवरलें. तेदो सावन ताका उलो हांव. आनी कित्याक ताका उलो? तो म्हाका प्रेजेंट करपाक जाय ताका खबर आसलोली डायलॉग डिलिवरी बा चोयन. सो म्हाका फिक्स जाताय तसले रोल रोल तो बरयता. आनी मागीर तूं प्रोफेशनल तियात्रांनी आनी आनी कोणाक कोणाक नाचलो? सगळे म्हज्यान म्हणून आतां चडशे मेन डायरेक्टर हांव नाचलां. हय. पयलीं सद्या रसो ना कितलीं वर्सां नाचलां, कित्याक तेजो हांव आभारी. कित्याक ताणें म्हाका एक रावंडा पासून ब्रेक दिवना, शिकता आसता पासून हांव तियात्र नाचतालो. कित्याक तितूंकूय म्हगे कला चालू उरली. सो आमगे रेस्टोरंट डायरेक्टराक हांव काळजां सावन देव बरें करूं म्हणटा. आनी त्या उपरांत हांव रुजार रॉड्रिगीसा हे सगळे बरें बरें डायरेक्टर प्रिंस जेक सगळ्यां एक पार्ट नांव सांग कमेस केलें एकल्या भार आयलें जाल्यार मागीर तेंक राग येता. सो ते सगळ्यां म्हळ्यार जाता. हय. म्हणजे मॅक्झिमम जे गोंयचे आमचे फार्मास डायरेक्टर आसात फार्मास आसा तांकां तूं सगळ्यांक ना. हय. आनी मागीर तुवें तुजी कांतारां बरोवंक केन्ना कॉमेस केलें? कांतरां बरोवपाक म्हळ्यार हांव इस्कुला शिकता आसतना बेस्तो कांतरां म्हणटालो तूं ऑनलायन. आनी तिवूय जाल्यार अशें करून मायकांचें आयकील म्हणटरी म्हजी मोती वतालीं. आनी घराक वचून म्हणटा हांव म्हणटा तेदोन मागीर पांय इंटरप्ट करतालो लोकांनी कित्याक म्हणटा तुगे दोन लायन बरोवप आनी म्हूण म्हूण हें हांव सदां सांगता. आनी त्याच उद्देशी हांव बरोवपाक शिकिल्लो. सो भुरगेपणी सावन म्हळ्यार जाता. सो हांव म्हूण आसा तें सारकें आसलोलें म्हूण. बट आतां म्हगे कंपोजींग हांव शिकिलां आमगे म्हगे गुरू कंपोजींगे हाडीन गुरू म्हळ्यार म्हगे गुरू पॅट्रीक दोराक. तियात्रां बाबतीन म्हगे गुरू रोस्फन. कंपोजींगा हाडी म्हगे गुरू पॅट्रीक दोराक, तेणें म्हाका वाट दाखयल्या कितकोन कंपोजींग करचें. सो तेजे वरवीं बरें म्हगे लोकां मान रोवता आनी लोक सांगता बाबा तुगे कंपोजींग बरें आसता म्हणून. आयज मेरेन तुवें कितलीं कांतरां बरयलीं मरे बाब? अदमास अदमास म्हळ्यार एक 1.5 हजार मायज आसतली.
लोकांक म्हळें म्हगे कॅसिडींक म्हळें आनी दुसऱ्यांक काणूय दिलें तीं कोंता दवरलें बट एनी वेज कोण येयलो बट कांतार बरोवन दिवपा बस वता आनी कोण बरोयना आनी दाखयलें जाल्यार ताका सारकोय करपाक म्हाका बस वता कित्याक आयज पासून व्हडले व्हडले कांतोरीस म्हणटाय ते तेंगे लायन सारकी आसना सो जी पळय वेज आहाय न्हू कांतराच्यो त्यो कॉमेस करपाक येयनू कोण खूंय गोळटें स्वांगो कॉमेस कोताय सो ती रीत न्हू कांतराची कांतरां रीत म्हणटा ती पयली लिपोवपाक जाय आनी मागीर सांगपाक जाय सो तें कोण इन्सिडेंट मांडूंक हय कांतरांतल्यान मांडूंक जाय तें शिकोवं जाय आजून हांव आजून म्हणटा हांव शिकोता आजून कलाई मनीस बरो पासून शिकोवतच आसता शिकोवंक जाय हय आनी तूं जायते पावटी मिनीमारी बाब आमच्या इंडियेक वेगवेगळ्या वाठारांनी पावला तियात्रा पासून तेच भशेन गल्फान पावला मागीर युके पावला तेन्ना तुजो अनुभव ऑडियन्साच्या बाबतीन कसो कितें आसा रदीप बाब तूंय म्हज बारा जायते गांव भोंवला सांगपाक म्हाका खुशालकाय भोंवता आमच्या देखणाऱ्यांक म्हायती जावंक जाय उमेद भोगता आमी उमेदीन करताले बट हांवें चड ऑडियन्स बरो चोयलो तो म्हाका आमगे गोंयकार लोक बॉम्बे युके एप्रिशिएट करताय आनी बाबा तूं बरें केलां म्हूण सांगून वयताय जेन्ना हांव प्रिन्स जेकब तेगे एक्टींग करतालो बॉम्बे लोक हांवें थँक्यू म्हणटालो तूं आमकां हांसयले बरें कला केल्या आनी हें एप्रिसिएशन आमकां मेळटालें ते भाशेन सगळे कडेन मेळना आनी आमचे लोक ते थोडो लोक नको एक कलाकारा रिस्पेक्ट करपाक थोडे ऑडियन्सा रावन अय हय कोताय बोवाड घाताय बट ती दॅट्स नॉट द वेज कळ्ळें आतां हांव जाणटे भाशेन नाटकां बा रिस्पेक्ट कोताय ते भाशेन तो रिस्पेक्ट आमकां आमगे स्टेजी आमकां मेळना आनी तो लोकांक दिवपाक जायो आमकां कित्याक ही कला सगळ्यांकूय दिली ना न्हू देवान हेतून कांय दिलो आसा खंय कलाकार म्हणटरी हांव तुका रिस्पेक्ट करता आनी तूं म्हाका रिस्पेक्ट करता सो हे भाशेन रीत आसपाक जाय सो ओके मिनीमरे बाबा तुवें सी डी काडल्या तुज्यो ऑडियो सी डी व्हिडियो सी डी कितल्यो सुमार काडल्या तुवें म्हजे ऑडियो सी डी सुमार 15 सुमार आनी व्हिडियो एक 8-9 सो लोकां मत पावलो तो वावर लोकांक मानून गेलो आसा जाय तें रांदिल्लें आनी तें जेवपाक कोण ना जाल्यार केसलो फायद ना सारकें जेवपाकूय लोक आसूं जाय जाय पूण तुज्या जेवपाकूय लोक जालो तुवें जें रांदलां त्या लोकांनी मदें पावलें तें गरजेचें तें गरजेचें तुवें जायत्या तियात्रिस्टांक प्रोड्युसर डायरेक्टरांक काम केलें म्हणजे तुवें तेंचे तियात्र सोबयले पूण मिनी मारियो प्रोडक्शन इन्चार्ज जावचो बरयणार डायरेक्टर जावचो ताचो एक ग्रूप आसचो कशें तुका केन्ना आनी कशें कितें दिसलें जेन्ना हांव रसोनान आसतालो न्हू प्रदीप बाब तेदों हांवें एक बेस्तो एक ल्हान प्ले बरयली आमगे गांवांकूच ती लोकां लायक जाली जेन्ना हांव इस्कॉलांकूय पासून जेन्ना कॉन्सर्ट कोताय ते दोणा म्हाका ते इनवॉल्व कोताले आनी हांव ते धाकटे स्किट बरयतालो ती लायक जाताले टिचरां टिचर एक नेटी टिचर म्हूण आसलोली ती म्हाका सदां मुखार वताली आनी तेगे म्हाका सपोर्ट आसलेलो आनी आयज पासून हांव कोणूय सुमरां मुखार पावलो जाल्यार तेकूय हांव परबीं दितां ते वरवीं मुगे कला दाखोवपाक म्हाका मेळ म्हूण आनी आसा तुजो पंगड हो कॉमेस जालो मिनी मारियो म्हाका आतां 1990 आनी तुजो पयलो तियात्र तुजो तो चड फेम जालो तो म्हणजे देव निदोग ना म्हूण काडाय नीत म्हूण काडू मागीर आदीं तूं आतां हांव म्हूण तियात्र तेन्ना असो मगे एक सुरवात जाली आमगे कोलवाचो ग्रूप केन्ना हांवें तियात्र केल्लो बट सगळ्यांक पावलो जायते लोकांक पयलो आनी एप्रिशिएट केलो म्हाका बरें कांत मात मारपाक बरें हें आसा म्हूण म्युजिकली आम चड हें कोतालें चड फोकस कोता हांव सो लोक वयत थंय येतालो थोडे कडेन अशें जातालें आमकां चोय न्हू आमचे आम तेदो टॅम्पो घेवन वयताले न्हू तेदो लोक देंवताय ते चोयन एका आनी कितें करतले म्हूण चोयन जाय तो लोक गेलोय आसा म्हणजे सुमार कोण म्हणजे आमचे आगे होके अशे बारीक सगळे आमगे आंबे मागीर बॅन एवांजेलिस्ट मागीर फिलीप आल्मेदा मागीर त्रिनदाद मागीर विक्टर हे आम सारके बारके म्हणजे आरे कितें करताले अशें करून सुमार कोण गेलो आहा पूण जेन्ना लोकांक भर आसलोलो म्हूण सांगत तरी दुसरे कडेन ते चोयले आनी तेदो बाबा अरे आम तुमी सुमार कोण गेल्ले सॉरी आं अशें करून पासून म्हणलो आमकां हें म्हाका उगडें आसा मिनीमारी बाबा
तू एक एक्टर आसलो आणि सिंगर आसलो म्हणजे तुझे भितरलो सिंगर चोड परजळीत झालो एक्टर फाटी उरलो अशें तुका दिसना ते कितें आसता आमगे जेन्ना तियात्र लिपलोले हय जायते वर्सां आदीं तियात्र लिपलोले ते कित्याक लिपलोले तेंगे गोरवां लागून लिपलोले म्हज्यान म्हणपाक जातालें कित्याक ते जेन्ना गोंय येताले बॉम्बे सावन चडशे तियात्र येताले ते देखोर कोण आसलोले रिपेर जायना असो येताले प्रॉम्पटिंगाचे शोज कोताले आनी ते मागीर जायन जायन पिकत म्हळ्यार टायम वयतालो लोक सद्या भर न्हू म्हूण गेलो सो तेका लागोन तेंगे ते डीम जाल्ले पूण जेन्ना आमी स्टँड गेले आमगे सर रोसोनान आम प्रिपेर जायन वयताले डॅब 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 नॉन स्टॉप कात कॉमेडी म्हण तेणे एक सारकी एक रितू दुसरी आली रुसुनान आनी ते तियात्र म्हणो नाच जाले जेन्ना ते भर पासून गेले ते तेन्ना ते नाच जाले पूण जेन्ना तियात्र कोण उजवाडा आले आमकां नॉन स्टॉप आर्टिस्टांक येयले कोणे आमगेलो मारियन फेर्नांडीस हय तेकाय हांव रिस्पेक्ट कोता कित्याक तियात्र मागीर पोत तेणें जितकेले आमकां बरें बरें कलाकारांक बरीं बरीं कांतरां तेकाय जायती तो जायतो तोकूच घेता हय तेणें जितकेले आनी आयज पासून तियात्र आत तियात्र फुल्ले सारके कित्याक तेमी सिरियस घेयले देखोर कोण येताय पयलीं भाशेन कोण हें कोण तुका केन्ना दिसना आपणें एक लीड रोल करून सिंगिंगा भाशेन बरोबरूच एक बरो एक्टिंगान एक रोल प्रदीप बाब म्हाका कोण घेता सो हांव एक सिंगर म्हूण लोकां मदें आहा बरो सिंगर म्हणटाय लोक पूण डायरेक्टर म्हाका केशे रोल दिना सो बाराय ना कित्याक एक्टिंगाकूय हांव बरो म्हणटाय सो ही दोनी देवान म्हाका देण दिलो आहाय म्हणटा तें म्हाका कांतराकू म्हूण कांतराकू दोनाय प्लेयांकूय दोताय कांतारूय म्हणून जाय म्हूण दोताय बट कांय म्हणून जाय देवान दिलो देण न्हू मिनी मारियो बाब तुका बरपावळीची कांतार बरपावळीची बरी जाण आसा जाणविकाय आसा आनी तुवें म्हणलें की आयज ते भाशेन जायना थोडी कांतारां थोडे जाण बरयना आतां कोणीय नवो बरोवपी आसा जाका बरोवंक कळटा पूण कशें बरोवंक जाय तें सांगता ते भाशेन कळना जाल्यार समज ताका मार्गदर्शन जाय जाल्यार तुज्यान तूं ताका दिवंक शकता कित्याक ती कला दिली ती म्हाकाय कोणें तरी शिकयला हांवें कोणाकूय दिवपाक जाय वांटूंकूय जाय हांवें घेवन वयचें म्हूण ना सो दुसऱ्याक ती रीत दाखोवपाक जाय हांव जायत्या भुरग्यांक सांगता म्हजे बारा भाव बाबा एशें न्हू एशें जाल्यार बरें दिसतलें आनी म्हाकाय पॅट्रीक दोराद अंकलान एशें करून तो बाबा तूं बरें कांतार काका हांव बरें म्हणटा ट्युनूय बरें गाता म्हाका बरो एप्रिशिएट केलो आनी ठाक करून म्हणपाक लागलो एशें करून लायन जाल्यार बरें दिसपा न्हय काना मातशें बरें दिसतल्यो एशें करून कोर आनी आपल्या दाखय म्हणपाक लागलो म्हणलें हांव इतू वर्सां हांव कांतरां म्हणटा तीं फेलू तरी आनी बरें फेलू आसलो तीं पूण रायमींग सारकी आसो न्हय पूण लोकां मदीं मॅसेज पावताली हांवें तेका कोण दाखयलें मागीर पयलो आतां तूं मुडे म्हणपाक लागलो आतां तुजें कान आयकोन केशें दिसता बरें दिसता दिसना बरें दिसता तांकां ही रीत म्हणपाक लागलो सो ह्या म्हज्यान दुसऱ्याकूय सांगूं जाता जाती आनी तुज्या घरान आतां तुजो पूत तुज्या फाटल्यान ही वाट चलोवंक आसता ताका तुजें गायडन्स कशें कितें आसता तुजें प्रोत्साहन ताका कशें कितें आसता वर सांगपा म्हळ्यार हांवें जायत्या भुरग्यांक शिकयलें पूण म्हगे चेडे हांवें केन्ना कितें व्हड गायड केलें ना तियात्रा हाडी सो ते रगतांतल्यानू आहा आनी तो कोता पूण तो सारको वेरी पो आहलोलो हितून सिंगिंगा हाडी हय तेका हांव अशें करून आमगे जेन्ना भुरग्यांगे हांवें शो काडलो ल्हान भुरग्यांलो आनी सगळें हांवें सिडीज करून दिल्ल्यो लॅनोयागे स्टुडियो वचोन कांतार कोण म्हणपाचें टॅक सिडी आनी सारकें प्रिपेर जावन आनी म्हजे बरें म्हळें ऑडिशना टायमार सो ते थोड्यान म्हळें आतां म्हगे चेड्यागे पयलो चेड्या हाडलो दुसरो हो दुसरो तेका ताका रिजॅक्ट केलो भायर मारलो हेरो हायटी चोयन दिली आनी चेड्याक रिजॅक्ट केलो म्हूण चेड म्हूण सपोर्ट करूंक जायना न्हू तूं नोक तें तूं कितें जाणटें मुखार वस बाबा तूं जातोलें तुका आयज आनी एकलो भुरगो आसलोलो एड्रेल म्हूण हिंगाचो भडदाचो तो बाड कांतार म्हणून सोदतालो पूण ताका जायना पूण एक्टिंगा सारको बरो आसलोलो पूण आयज तो हांवें ताका सांगिल्लें तूं आयक आयकोन मुळ भुरग्यां बारा मुळ तो म्हणू लागलो हांव सर आपण म्हणचे मुळ मुळे सुमरा म्हणपाक लागलो हांवें म्हळ्यार तूं एक बरो हें जातलो म्युझिशियन आनी हांवें बरें तो म्युझिशियन जालो सो अशें करून भुरग्यांक गायड करपा पडटा जायना तें दिवप सारकें न्हू आयज मुगे चेड्या म्हणपाक जाता सिंगींग बरें कोता आनी इम्प्रूव जावपाक जाय मिनी मारियो बाबा आयज आमची नवी पिळगी जी आसा ती तियात्रा कडेन तितलीशी एट्रॅक्ट जायना तियात्र तांकां तितलेशे लायक जायना आमचे नवे भुरगे आसा ते तियात्राक चडशे येना तांकां लागीं ओडपाक
कितें करपाची गरज आसा अशी गरज जायती गरज आसा. आम कित कोताय जे आमगे पय आदले काळा टॉपीक आसलोल्यो ते आज प्रेजेंट कोताय ते भुरग्यांक डायजेस्ट जायना. आतां जनरेशनाक कित लायक जातलें तें आमी प्रेजेंट करपाक जाय न्हू. सो त्या बगर हें जनरेशन येवपा ना. आमचे शेपाय शेमायचे सासमायन सुने माली सुनेन सासमायक माली तें जावपाक जायना. ते चिंतप झरताय थंय. सो ताका लागून हीं भुरगीं येता येयल्या पासून आयतय ना ऑडियन्सां रावन मोबायलाचेर खेळटाय एकलो दो बेश्टी मारताय माय पाय आठाय मेळटाय थोड्यांक. पूण जेन्ना तें कितें लायक जाता न्हू तें अशें करून मोबायल अशें दोन तीं सगळें पळयताय तें कितें लायक जाता तें हाडपाक जाय. आतां टॉपीक म्हणटा तें आतां जनरेशनाक लायक जाता तें हाडपाक जाय. तुज्या हितून कसले विशय आतां नवे तियात्रांनी येवंक जाय अशें तुका दिसता जेणे करून आमी नवे पिळगेक नव्या भुरग्यांक तियात्रा कडेन अट्रॅक्ट करूंक शकताय. आतां आमी पयलींचें कांतरां घेवन बसले तेंय जावपाय ना. हांव म्हणो सोदना सगळें बारा बरी दिसची म्हूण. आतां जनरेशन आदली फॉर्मेटूय आमगे आसपाक जाय थोडे आसपाक जाय. आतां न्यू कित लोकां लायक जाता आतां न्यू जनरेशन. आमी चोयल्या कोटा युट्यूबार गेले भुरगीं कितें चोयताय आमगेल्या भुरग्यांचे नदर मारल्या कोटा ती मुगल्या कांतार पासून आयकनाय पूण येरागे हें लायक जाता हें आमी रिसर्च करपाक जाय आनी लोकां मत दवरपाक जाय आनी भुरग्यां हाडपाक जाय. कित्याक ती सांबाळटली पालक मुखार आमगे म्हूण तूं वचपा दीस जाले म्हणटाय ते भाशेन. सो तेंक लायक जाता तसो टॉपीक हाडपाक जाय. नव्या भुरग्यांक जे तियात्रांत येवंक सोदतात जावं चेडो जावं चेडवां तांकां तुजो संदेश सांगची. म्हजे संदेश म्हळ्यार नेय भुरगीं येताय ती बरी आहाय येवपाक जाय आनी हो आमगे कोंकणी पालक फुडें व्हरपाक जाय सांबाळपाक जाय. जसो आमी सांबाळ्ळा तो आतां आमी तुमच्या हातांत दितले तुमी सांबाळपाक जाय. पूण जें कितें लोकां लायक जाता तशें करपाक जाय. कितें तें बॅकवर्ड टॉपिकान लोकां बरें आडचें न्हू. आनी दुसरें म्हळ्यार एक रिस्पेक्ट शिस्त सांबाळपाची एक डायरेक्टराक रिस्पेक्ट करपाची तें चड गरजेचें. मूय जायन साकर खावपाक जाय म्हणून आहा. आमी ल्हान जावपाक जाय ल्हान जात तितू मनीस व्हड जाता व्हड जाल्यार व्हड जायना तो थिंगा उरता फूल स्टॉप जाय. सो भुरग्यांनी रिस्पेक्ट करपाक शिकपाक जाय हे आमगे माचे मान दिवपाक जाय आनी बरोबर टॉपीक रिसर्च करून लोकां मदीं हाडपाक जाय. लोकूय हुशाल जातलो आनी तुमकां एप्रिशिएट केलें म्हणटरी तुमी हुशाल जातली. हो म्हणजे देव बरें करूं चडांत चड तुका मिनी मारी बाब आमच्या उलयाक जाप दिवन तूं आयलो त्या पासत क्वीक गोवा न्यूज चॅनल आनी आवाज गोंयचे माचयेचो हे कार्यावळीचे टिमी टिमी सांगाता. हांव तुका चडांत चड देव बरें करूं. तेच भशेन देखणारांनो आमी दर कार्यक्रमांक वेगवेगळे कलाकार तुमचे भेटे काडटात तांचो वावर तुमच्या मुखार मांडटात त्या पासून तुमचे लागीं सगळ्या लागीं एकूच मागणें आमची फेसबूक पेज लायक करात तेच भशेन युट्यूब चॅनल सबस्क्रायब करात आनी नवे नवे कलाकारांचो वावर पळयात. नवे नवे कलाकार तुमचे भेटेक येतात तांची तुमी भेट घेयात तांच्या वावराची तोखणाय करात. देव बरें करूं.